तितली शिकोवप, जाय तितली ताका आदार दिवप. कित्याक आज एक चेडूं म्हणल्यार ती मुखार कोणाची भयण, ती कोणा मुखार आवय, आनी आमी सदांच बायलेक चड रेस्पेक्ट दिवपाक जाय. आज बायलांनी पार्लमेंटाचे प्रायम मिनिस्टर, इंडियेचे स्टेटीनी चीफ मिनिस्टर आनी मुखार आनी जायते जावपाचे आसा. हांव चड खुशाल आनी हांव म्हजी परबी दिता मुखेलमंत्र्याक. हो येदो व्हडलो प्रोग्राम ते घडोवन हाडला आनी इतलो लोक हांवें वचून पळयला. डेमोक्रेसी फुडें म्हणटा की आमची पार्टी काँग्रेस आमी सगळ्याक आसपाक जाय. आनी हांव मागता मुखेलमंत्र्याचे ताई, कारण गोंयांत जावं तो हिंदू, जावं तो मुसलमान, जावं तो क्रिस्तांव, भाव भयणांक वोट दिवन देव बरें करूं. देव बरें करूं. चर्चिल बाब, तुम्ही खऱ्यांनीच सांगले की हो उत्सव डेमोक्रेसीचो आसता. आदरणीय निर्मला सावंत हांच्या लागीं की तांणी ह्या सुवाळ्यात आपले उलोवप करचें. आयच्या सुवाळ्याच्यो सन्माननीय अतिथी माजी ऊर्जा मंत्री, शिक्षण तज्ञ आणि ज्येष्ठ पर्यावरणवादी, म्हादय बचाव आंदोलनाच्यो आधारस्तंभ आशिल्ल्यो निर्मला सावंत हांची उतरावण आयकुपाक आमी उत्सूक आसात. Alemão, Chief Secretary Mr. Parimal आणि बाब राहुल कराड ते अस्मरणीय आसा. पूण आज ह्या बायलां पासून कोण कितें तरी करता ही खूब व्हड गजाल. बायलांच्यो चॅलेंजीस ह्यो प्रत्येक शतकात बदलत आसता. तरी आसतना ह्या बायलां मदीं भेद आसा. सर्वसाधारण समाजांतल्यो बायलो आनी सामक्योच कनिश्ट वर्गांतल्यो बायलो. कनिश्ट वर्गांतल्या बायलांक तर तांकां मनीसच म्हणप कठीण जाता. तांकां जी वागणूक तांच्या घोवां कडल्यान आनी तांच्या घरच्यां कडल्यान मेळटा तातूंत हांवें तर एक म्हज्या भुरगेपणान म्हणजे 55 वर्सां पयलीं एक शब्द आयकल्लो, बायल म्हणजे म्हज्या दाव्या पांयाची व्हाण. दाव्या पांयाची व्हाण आनी उजव्या पांयाची व्हाण हातूंत कितें फरक आसा तो म्हाका खबर ना. पूण हें उतर ह्या शब्द प्रयोगांत आतां बरेच बदल जाले आनी हे बदल करपाक लागून असल्या सेमिनारांची खूब गरज आसा. हांव जेन्ना सुरवातीकच राजकारणान सोशल वर्कांत आयलें त्या वेळाचेर फॅमिली आनी आमी वेगवेगळ्या वाठारांनी वचून वेगवेगळे प्रोग्राम घेतालीं. आज ताची गरज ना. आज परतें सांगचें पडटा एकच कित्याक जावनी खूब भुरगीं गरज आसा. म्हणजे तें जालो हय म्हण किंवा ना म्हण. आज बदल जाला. हो बदल कित्याक जालो तर बायलां शिकलीं आनी बायलां शिकलीं म्हणटकच कित्याक हय म्हणप आनी कित्याक ना म्हणप हांचें गिन्यान तांकां आयलें. शिक्षणान बायलां दादल्या परस मातशी फुडेंच आसा. आनी म्हज्या स्कुलान हांव पळयतां हायर सेकंडरीक जाल्यार चडश्यो चलयोच आसता पूण सायन्सीक इतले चड चले आसता. हो परत फरक बायलांक कसलें शिक्षण दिवप हातूनय विचार जावपाचो गरज आसा. तांकां सर्वसाधारण शिक्षण दितना तांकां टॅक्निकल शिक्षणय दिवपाची गरज आसा. हांगा उलोवपाक चड वेळ ना आनी परतें हांव सांजचें उलोवपाचें आसा. तर हांव हांगा सोंपयतना एकूच सांगन की बायल ही सर्वव्यापी आसा. नास्ति सखा सम पत्नी. बायलो इतको बरो मित्र ना. दादल्याची सगळ्यान बरी जर मित्र कोण आसत जाल्यार ती बायल.
आणि हो जो मित्र असता तो शिक्षीत असप गरजेचो आसा. नास्ती प्रिया समपुत्री, चलये इतकी प्रिय वस्त जगात ना. म्हणजे प्रत्येकात चली आसची हें खूब महत्वाचें आसा. कित्याक तर ती घरातली एक सोब आसता. नास्ती मान्या समभगिन्या, भयणी इतको रिस्पेक्ट दिवपा सारकी, मान दिवपा सारकी गजाल ह्या जगात ना. पूण आज आमी पळयतात कितके बलात्कार आमच्या भयणीचेर घडटा. हातून फरक जावपाचो गरज आसा. ही जी मानसिकता आसा ती बदलपाची गरज आसा. आनी नास्ती गुरू समो माता, माते इतको व्हडलो गुरू ना. ह्यो ज्यो वेगवेगळ्यो भुमिका जी बायल मनीस पुराय करता त्या बायलेक सगळ्यांत पयलीं शिक्षण दिवपाची गरज आसा आनी तिका समाजान मानाचें स्थान दिवपाची गरज आसा. आजचे विमेन्स पार्लमेंट त्या नदरेन काम करता ही एक खोशयेची गजाल आसा. आनी ह्या वेगवेगळ्या वाठारांनी तांणी काम करचें अशी मागणी करून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. आनी म्हाका तुमच्या मुखार हांगा उलोवपाक संद दिली म्हणूनय संस्थेचे आभार मानता. देव बरें. गजाल तांणी सांगितली. याबरोबरच हांव स्वागत करता हांगा आयिल्ली कुठ्ठाळीची आमदार आदरणीय एलिना सल्ढाणा हांचे आनी तांकां विनंती करता की तांणी माचयेर येवन आपले स्थान ग्रहण करचें. I invite Srimati Elena Saldana. Occupy your seat. I request all the women delegates who are sitting here in very large number to welcome the sitting women MLA of Goa's Legislative Assembly, who is rightfully occupying the stage now, Mrs. Elena Saldana. धन्यवाद. माननीय मुखेलमंत्री आणि विधानसभेचे सभापती दोघांनी फुडें येवन या आमच्या आमदाराचे स्वागत केल्ले आसा. आणि या बरोबरच हांव मागता गोंयचे कला आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री आदरणीय गोविंद गावडे हांच्या लागीं की तांणी आयच्या ह्या नॅशनल वुमेन्स पार्लमेंटा खातीर 2 उतरांनी आपल्या शुभेच्छा हांगा दिवच्यो. सभागृहांत उपस्थित आशिल्ल्यो सगळ्यो म्हज्यो महिला भगिनीक पयलो म्हजो मानाचो सलाम, मानाचो मुजरो. आजच्या ह्या लोकशाही उत्सवाच्या निमित्यान आनी ह्या दबाज्याच्या उद्घाटन सोहळ्याचे तृतीयोर्थ व्यासपीठाचेर विराजमान आसात आमचे गोंय विधानसभेचे सभापती आनी ह्या कार्यक्रमाचे चेअरमॅन ह्या नात्यान श्री राजेशजी पाटणेकर, ज्यांच्या सुंदर संकल्पनेंतल्यान आणि कल्पक अशा विचारान ह्या अधिवेशनाची आज गोंयांत म्हाका दिसता पयलेच फावटी अशे तरेचे अधिवेशनां जातात. ते आमचे आदरणीय युवा दमाचे नेतृत्व डॉक्टर प्रमोदजी सावंत, आमचे केंद्रीय राज्यमंत्री, तुमचे आमचे सगळ्यांचे भाऊ श्रीमान श्रीपादजी नाईक, तेच प्रमाणे आमचे आदरणीय मित्र जे आदले मुख्यमंत्री आशिल्ले ते श्रीमान चर्चिलबाब, आमच्या कोर्ताले मतदारसंघाच्यो आमदार मॅडम एलिना, त्याच प्रमाणे म्हजे इश्ट आणि सावर्डे मतदारसंघाचे आमदार आणि बांदकाम खात्याचे मंत्री श्री दीपक पावसकर, जी गोंयची प्रशासनाची धुरा जे आपल्या खांद्याचेर घेवन मुखार वतात, सगळे आमचे सहकार्य घेवन, त्या म्हळ्यारूच आमचे गोंय राज्याचे मुख्य सचिव श्रीमान परिमलजी मुखार
वेळार उपस्थित आशिल्ले सगळे आदरणीय सगळे ऑफिसर्स, विंगड विंगड भागांतल्यान आयिल्ले सगळ्यो म्हजे परत एकदा महिला भगिनी, म्हज्यो माता, तुमकां सगळ्यांक म्हजो परत एकदा नमस्कार. सगळ्याच पयलू ह्या अधिवेशनात जगाच्या नकाशाचेर हे टिकली सारखी उबी आसा, डोलता, आणि म्हणूनच आज गोंय एक जगाच्या नकाशाचेर आपलें नांव खूब मुखार घेवन आयिल्लें आसा. आणि हेका चड आज ज्या तरेन हांगा उपस्थिती आसा, हांव सातत्यान म्हणटा की ग्रामीण भागातल्या महिला पर्यंत आमी जेन्ना पावतले, ग्रामीण भागातल्या महिलांक आमी जो पर्यंत व्यासपीठां निर्माण करून दिनात, किंवा ग्रामीण भागातले प्रत्येक शेवटच्या घटकापर्यंत डॉक्टर प्रमोद सावंताचो उद्देश जो आसा, शेवटच्या घटकापर्यंत आमकां पावपाक जाय. शेवटच्या घटकापर्यंत पावतलो जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक खाची खोऱ्यान आशिल्लो गांवा कडेन त्या अस्तुरे कडेन पावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. म्हाका अभिमान दिसता म्हजे गोंय सरकाराच्या वतीन आज बरेचशे, आनी म्हजे कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाच्या वतीन बरेचशे कार्यक्रम ह्या महिलांच्या रुपान आज आमी घेत आसा. एक शिकून आशिल्ली बायल ती आज प्लॅटफॉर्माचेर येता, आपली कला सादर करता, आपले विचार व्यक्त करता, आणि कशे भशेन ती सूत्रसंचालन करता ही म्हळ्यार खरी जमेची बाजू जावन आसा. आमी म्हणटात की इंडिया इज अ डेव्हलपिंग कंट्री, म्हळ्यारूच डेव्हलपिंग म्हळ्यार सोशली वी आर नॉट स्ट्रॉंग, इकॉनॉमिकली आमी वीक आसात काय कितें, पूण खरो तरेचो आमचो मानसिकता जी आसा ती आज बदलपाची गरज आसा. आमी ज्या वेळाचेर म्हणटले की इंडिया स्ट्रॉंगेस्ट कंट्री, जो पर्यंत हो मनान जो विचार जो आसा तो आमी एकामेकांनी परत परत उच्चारनात, तो पर्यंत आमी ह्या देशां भितर महाशक्तिशाली जावपाक शकना. कारण आमचे भितर एक न्यूनगंड आसा, आणि हो न्यूनगंड जर पयस जर करतलो आमी, डेव्हलपिंग म्हणचे पेक्षा इंडिया इज अ डेव्हलप्ड कंट्री. कारण आदरणीय पंतप्रधानान आमकां एक नारो दिल्लो आसा, एक भारत एक श्रेष्ठ भारत. आणि हो एक भारत श्रेष्ठ भारताच्या नाऱ्याच्या अंतर्गत संबंध जी राज्य जी आसात त्या देशांतली आज ह्या कला आणि संस्कृतीच्या माध्यमांतल्यान आमी जोडली गेल्ली आसात. म्हज्यो महिला वर्ग, म्हज्यो महिला भगिनी आज बऱ्याचशा राज्यांनी आपली कलेचे आज नाव मुखार हाडटा आसतना आमी पळयता. कारण हो आमच्या गोंया कडेन कशें चर्चिल बाबान म्हणिल्लें आसा की लोकशाहीन जितले लोक एकठांय जातले इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ द पार्टी पॉलिटिक्स, त्या वेळाचेर आमचें गोंयचें नांव उज्वल जातलें. गोंयचें नांव उज्वल जावप म्हळ्यारूच भारताचें नांव उज्वल जावप, आणि भारताचें नांव जर उज्वल जातलें जाल्यार म्हाका दिसता ह्या जगान भितर अशें कोणाकूच कापस्ताद जावपाना की देशा कडेन आड नदरेन आड क्षमता जर आमी निर्माण जर करतले जाल्यार आमच्या भितरलो जो आत्मविश्वास जो आसा त्या आत्मविश्वासाचे ते पंख मारप हे तितलेच महत्वाचे आसा. हांव सातत्यान म्हणटा, म्हज्या आज बऱ्योचश्यो महिला हांगा उपस्थित आसात. एक उदाहरण दिता, आमच्या ह्या म्हाजेर बशिल्ले सगळ्यांचे मान्यवर तरेची पशु पक्ष्यांची शाळा आसा, आणि अशेच तरेचे एक गरुड जे आसा ते आपले ल्हान पिल्लाक घेवन एका शाळेंत ऍडमिशन घेवपा खातीर वता. आणि शाळेत ऍडमिशन घेवपा खातीर वचता तेन्ना त्या शाळेंतले टिचर्स ताका विचारतात की 3 सब्जेक्ट जे आसात, ते 3 विशय जे आसात ते कंपल्सरी आसात. धांवणे, उडणे आणि पोहणे. ते गरुडाच्या आईक, पिल्लाच्या आईक एक सहज एक विचार येता की आपूण जर उंच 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 जर उडपाक जर शकता जाल्यार म्हाका धांवपाची कसली गरज आसा, म्हाका पेंवपाची सब्जेक्टान विशय म्हाका तज्ञ जावपाची कसली गरज आसा. बरोचसो विचार करता, आणि विचार केल्या नंतर थंयच्यान ती स्कुलांतल्यान भायर सरता आपल्या पिल्लाक बेगीन घेवन, आणि त्या पिल्लाक सांगता कितें म्हणून सांगता की आतां हांव उंच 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 आकाशाची भरारी घेतली, आकाशाची सवारी करतले, आणि उंच तेंचेचेर पावले म्हणटरी हांव तुका सकयल सोडून दितलें. ते पिल्ला आकांतान गडबडटा, भिता, कारण सकयल जर सोडिल्लें जर आशिल्लें ते नुकतें जन्माक आयिल्लें पिल कशें उडपाक शकता अशें तरेचो ताजे भितर एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जालो. कारण फाल्यां सकयल झाडांच्यो फांद्यो आसात, झाडां आसात, काटे आसात, फातर आसात, ह्या सगळ्या पडले जाल्यार आपलो जीव नायनाट जातलो अशें तरेचे ताजे एक विचार, एक ताजे मना भितर एक विचार येतात त्या पिल्लाचे.
आणि नाना म्हणटा तुका जर उडपाक आकाशाक जर तुका गवसणे जर घालपाक जर जाय जाल्यार म्हाका तुका घेवन उंच उडपाक जाय अशे तरेची आवय ताका मनयता आणि आवय ताका घेवन देव बरें करूं गोविंद गावडेजी. हांव आतां आदरणीय अलिना साल्ढाणा हांचे लागीं मागता की तांणी 2 उतरांनी आयच्या ह्या विमेन्स पार्लमेंटा खातीर आपल्यो शुभेच्छा व्यक्त करच्यो. आय रिक्वेस्ट मॅडम अलिना साल्ढाणा टू offer her best wishes to this occasion. Dignitaries on the dais, dignitaries of the dais, ladies and gentlemen, a very good morning to one and all, and a warm welcome to this beautiful state of Goa. Ladies and gentlemen, we are gathered here for the first National Women's Parliament, which is beginning today. And I'm very proud to say that as I look at the environment, we are all set for a big session. Ladies and gentlemen, we are all aware that Goa was a Portuguese colony for 450 years and became free from the colonial rule to join the mainstream of our great country. Goa has evolved since then by leaps and bounds. The woman in particular. Talking about women, there was a time when the women of our country were mainly confined to the 4 walls of their home and were deprived of opportunities to use their capabilities and talents to the fullest. Today, the Indian woman has come a long way and she has made her presence felt in every sphere of life, be it political, education, sports, industry, media, art and culture, etc., etc. And a very vivid example of this I was going to mention is our chief guest. I don't know if Madam is present. Okay, so our chief guest for the function, who is today, our chief guest for our function, Madam Smriti Irani, who is today an Union Cabinet Minister. We also have another great example. In fact, I should not be mentioning any one example because there are countless examples of women who have made their mark and their presence in the state, in the country, and all over the world. Nevertheless, subtle differences still exist in the society. The woman is still considered as the weaker sex and very often not preferred or not given preference over her male counterpart. Differences still exist, problems still exist, definitely to a much lesser level, but they do exist. And the National Women's Parliament is a good opportunity because it's going to give us a stage to discuss these problems, to find solutions to these problems so that the woman is on par with her male counterpart. And ladies and gentlemen, the male mental setup is that the woman is given equal opportunities in the society so that she can prove her worth and to ensure that there are no differences whatsoever. So I look forward to a very dynamic and a very exciting debate on various issues pertaining to the woman, and I hope the ladies who will be participating will be outspoken. I want to tell every lady who will be participating, speak fearlessly without any
whatsoever thoughts you have, because we are here to find solutions to ensure that the woman occupies the right place in the society. She already does, but there are subtle differences. Let's do away with those. नमस्कार. गोवा असेंब्ली आणि गोवा गव्हर्नमेंट त्याचबरोबर MIT स्कूल ऑफ गव्हर्नमेंट यांच्या सहयोगान सेलिब्रेटिंग डेमोक्रेसी या शीर्षका सकयल आयोजित केलेल्या या महिला पार्लमेंटाच्या उद्घाटनाच्या कार्यक्रमात माझे उपस्थित व राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत व राज्याचे सभापती बाबा राजेश पाटणेकर, MIT स्कूल ऑफ गव्हर्नमेंटचे श्री राहुल कराड,